रेवाड्या नांदोडा पूल 6 म्हयन्याच्या परस चड काळ बंद उरला आणि लागसरच्या जुंव्या वयल्या लोकांक दर एका दिसा खर अडचणीत तोंड दिवचें पडटा। थळाव्या लोकांनी सरकाराक बेगोबेग आव्हान केलां की एक तर इबाडिल्लो पूल दुरुस्त करचो वा नवो पूल बांदचो। 4 चाकी वा ॲम्ब्युलन्सांक वचपाक मेळनाशिल्ल्यान तशेंच विद्यार्थ्यांक शाळेत वचपाक त्रास पडटात आनी वैजकी आणीबाणीच्या वेळार मदत मेळप जवळ अशक्य आसता। जुंव्याचेर रावपी सुमार 25 ते 30 कुटुंबांक फकत बाजारात आनी मुळ्या सुविधांनी प्रवेश मेळोवपा खातीर दर दिसा सुमार 60 मीटर चलचें पडटा। आमी आतां रेवाडा नांदोडा ह्या जुंव्या ब्रिजाचेर आसा। हो एक आयकॉनीक आयलंड, फेमस आयलंड असो जावन आसा। हांगासर 26-27 लोकांची घरां आसा। हो ब्रिज फाटल्या दिसांनी 6 म्हयने पयलीं हेजो इन्स्पेक्शन जाल्लें। तशें ऑथॉरिटीज येवन हेंचें इन्स्पेक्शन करून तशें लोकल MLA येवन तेजें इन्स्पेक्शन करून गेला। एका फाटल्या दिसांनी 26-27 लाख मोडून तेजो रिपेर केला, पण रिपेर केला तसो दिसना। तुमी पळयता आसतले ह्या ब्रिजाची हालत कितें जाला, ते कॉलॅप्स जावपाच्या मार्गाचेर आसा। तशेंच तुमी पळयता आसतले हो ब्रिज दोनी सायडीन बंद केला म्हणून त्या लोक जे आयलंडाचेर रावता तांकां भरपूर त्रास सोंसचे पडटा। तेंची भुरगीं, तेंची जाणटी जे स्कुलाक वयतले कितें कारणां खातीर मार्केटान वयता तांकां ह्या ब्रिजाच्यान चलत वयचें पडटा आनी हो ब्रिज व्हेरी डेंजरस ह्या पोजिशनाचेर आसा। आनीक दुसरी गजाल, आतां फुडल्या म्हयन्याक एक चवथ येवपाची आसा। ह्या चवथी खातीर तेंच्या घरान जे लोक तेंचे रिलेटिव्स येतले आनी भायले टुरिस्ट जे विजीट करूंक येता, जे जुंव्या ब्रिजार हांगा गणेश चतुर्थी हो फामाद असो हे फेस्टिवल साजरो केलो जाता। हांगा भरपूर लोक विजीट करता आनी आतां ते लोक कशें कितें तेंची सामान व्हरतले, कशें कितें व्हरतले तांकां तो क्वेश्चन मार्क पडलेलो आसा। दुसरी गजाल, हांगासर कोणाक इमर्जन्सी कितें जालें हांगा एक इमर्जन्सी व्हेहिकल सुद्दां ह्या ब्रिजा वयल्यान हाडूं शकना, इतली परिस्थिती विकट जाल्ली आसा। आतां हांव ऑथॉरिटी कडेन इतलीच मागता की हांकां जे ब्रिज आसा, जे रिपेर करपाच्या मार्गाचेर आसा तांकां ते बेगितले बेगीन रिपेर करचे आनी जे लोक त्या सायडीक रावता तेंच्यांनी डिमांड केला तांकां हो रिपेर करून दिवचो नाल्यार नवो ब्रिज बांदून दिवचो। प्रायमा खातीर रेणुका ताळगांव। आतां हांगासर कितलीशींच वर्सां जाली गणपती आमी 40 पासून आसा आमचे गणपती हांगा करता। गणपती एकाच जाग्यार आमी करता, माती भायल्यान हाडटा। गणपती करणारो धारगळचो ही तिसरी फॅमिली तेची, कळ्ळें न्ही। पुरय येता तो आतां पुजेक येवपाचो बंदच जालो। तो केन्नाय चुकून मदीं फावट मेळटा तशें टायम मेळटा तसो येता पुजेक येता तो, कळ्ळें न्ही। तो सुद्दां येवपाचो बंद कित्याक पूल मोडला म्हणून, ना डेली येतालो तो पुजेक, डेली येतालो पुजेक तो। आतां चवथीक आतां कसो येतालो पुजेक सांग पळया। पुजा आसा आमचे मेन गणपती ह्यो, हे पयलीं हांगा गणपती पुजी नासले, मेन गणपती असो एकच गणपती आसलो। म्हणजे आतां हळू गणपती पुजपाक लागले सगळे। आनी भायले आनी सगळे आतां चित्रां करतात सगळे जाण, भायले लोक भरपूर येता डेली 5 दीस आसा। आतां हे म्हणटा कितें 5 दीस पूल ओपन करता आनी 6 दिसा पूल बंद करता, कित्याक ही नाटकां? पूल आतां चालू करता ना, चालूच करा न्ही। ॲटलीस्ट 2 व्हिलराक चालू करा न्ही तुमी, 4 व्हिलराक करूं नाका तुमी। 2 व्हिलराक ते चालू करा न्हू तुमी। कितें स्लॅब घालूंक जाय, हें घालूंक जाय, 6 म्हयने लागता स्लॅब घालपाक, हें करपाक। स्टेटमेंट दिला तेणी मिनिस्टरान 6 म्हयने स्लॅब घालूंक जाय आनी कितें करूंक जाय म्हणून, 6 म्हयने लागता पूल हें करपाक। आमकां खूब त्रास जाता। चवथीचें सामान बी हाडूंक जाय, गाडयो वचना मागीर कशें कितें तुमी करता? आतां कितें करतलो मागीर, सामान जाता न्हू ना, सामान बी कशें हाडटा? सामान बी मागीर कितें माथ्यार धरून हाडटा, कोण हातीन धरून हाडटा। कितली घरां आहा? 27 सुमार आहा। कितली वर्सां जाता? बंद कितली दीस जाले आसा? ताका आतां 4-1 म्हयने जातले, 4-5 म्हयने जातले। सो तुमी आतां गाडी बीन हाडूंक मेळना हांगा? ना थंय हे लायला न्हू। हां। सो हो जो तुमी आतां ब्रिज पळयता, हो ब्रिज वॉज बिल्ड इन 1986 अशें म्हणटा, सो ऑलमोस्ट 38 इयर्स ओल्ड। सो फाटले 6 म्हयने जाले हो ब्रिज आतां व्हेकलांक बंद आसा। आमी आतां चलत येता, चलत वयता। तुमी पळयता आसतले, तुमी कवरेज केले आसतले, ते बॅरिकेड्स आसा, ते बॅरिकेड्स दोनूय वाटेन मारला तेंच्यांनी, दोनूय वाटेन मारला। आनी आमकां कितें सांगलें की ब्रिज रोखडो रिपेर जातलो म्हणून, बट आफ्टर सर्टन फॉलो अप बाय अ ग्रूप ऑफ एक यूथ ग्रूप जो जालो, ग्रुप्सान आमी फॉलो अप केलें तेंचे कडेन वचून 4-5 फावटी फॉलो अप केलें, आयज करता फाल्यां करता करून एक काम सुरवात केलें तेंच्यांनी आनी कितें तरी काम करून दिलां तेंच्यांनी। ते म्हणटा की टोटल इस्टिमेट ऑफ 27 lakhs म्हणटा ते
27 लाख रुपया हेचेर मोडल्या खंय. आतां खंय 27 लाख मोडल्या ते तुमी पळोवपाचें. तुमी कव्हरेज केल्या हेची की 27 लाख रुपया हेचेर खंय मोडल्या ते. 27 लाख रुपया मोडून 15-20 दीस कितें तरी काडले तेंच्यांनी काम करपाक हे. खंय तरी एक वेल्डर येयलो आनी तेंच्यांनी तें काम कंप्लीट केलें. आमी आतां काम कंप्लीट केल्या उपरांत सगळ्यांच्या मनान इतकें जाल्लें की बाबा हो ब्रीज आतां ओपन जातलो फॉर 2 व्हिलर्स, एटलीस्ट फॉर द 2 व्हिलर्स असो आमकां ओपन जातलो म्हणून आसा. पूण हो डिमांड जो आसलो आमी पयलींच्यान एका आमदाराकूय लेटर केल्लें 2024 केल्लें आमी लेटर थ्रू आमच्या प्रॉपर चॅनलान केल्लें, कलेक्टराक लेटर केल्लें, डेप्युटी कलेक्टराक केल्लें, प्लस आमी आमची ग्रामपंचायत आहा ग्रामपंचायतीन आमी प्रॉपर रेझोल्युशन घेतलेलें की बाबा हे रेझोल्युशन तुमी आमदाराक फॉरवर्ड करचें फॉर अ न्यू ब्रीज वीच कॅन कॅटर 2 व्हिलर एंड 4 व्हिलर. आमची अशी व्हडली मागणी नासली की बाबा व्हडलो ट्रक येवचो कितें येवचो ना, बट एटलीस्ट एक 4 व्हिलर आनी एक 2 व्हिलर जी आरामशीर सुटली. आमी आतां सगळें म्हणटा की थोडे जाण म्हणटा मिडियाचेर म्हणटा तेंच्यांनी 4 व्हिलर यूज केल्यो आनी तो मोडलो म्हणून. पण आमकां जर आतां कांयच साधन ना हांगसरलें, आतां कोण शीक पडलो कशें व्हरपाचें आमी. आतां प्रत्येक जाण हांगा केपेबल आहा ते 4 व्हिलर घेवंक शकता. सो तेंच्यांनी गाडयो घेतल्यो. आतां गाडयो घेतली कितें पोलतडी दवरतले ना. सो ते हाडपा लागले आनी ते हाडपा हें जालें न्हू, हाडपा लागले गाडयो हेचेर. तर ते म्हणटा की तेका लागून मोडलो. पूण आतां गोव्हर्मेंटान हो आतां जो ब्रीज रिपेर केला पळय, रिपेर केला म्हणटा ते तुमी आयकला आसतलें स्टेटमेंट, रिपेर केला म्हणून. रिपेर केला जाल्यार ओपन कित्याक करूना. हो आमचो एक ब्रीज आहा पळय तेका आतां 38 वर्सां जालीं. हे ब्रिजाचें तें कंडिशन सारकें बॅड आहा म्हणून आमी सरकारा कडेन जाता तितको बेगीन हो नवो ब्रीज मागता. ही आमची अपेक्षा आहा की ह्या लोकांक नवो ब्रीज दिवचो म्हणून. आनी ह्या भुरग्यांक आमच्या इस्कॉलाक व्हरपाक आमकां बरेच त्रास जाता इतकें हांव सांगता. तिसता फाटी म्हाका दिसता जातले एक 20 दीस जातले. एक आमचो कोण तरी एक्सपायर जालो, ताका हाडपाक सुद्दां आमकां त्रास जाले सारके. ताका वयले एम्बुलन्स येयना काय येयना. आमी आतां कशें कितें उखलून हाडपाचें की बाबा ताका उखलूंक सुद्दां जायनासलें. 7 जाण आहले, 7-8 जाण. मागीर परत हे हाल्ली जाले एक 8 दीस जाले. कोण तरी एकली शीक जाली, तिका हांवें स्वता घेवन त्या सायडीन पायला व्हरोन. तिका चलोंक जायनासलें, अर्द्याक दवरून काय कोणूच हांगा हें करिना. आतां आमकां एक MLA कडेन मागता आमी कशें करून एक एम्बुलन्स जावं कितें जावं एक करचें म्हणून. कित्याक आमकां सारकें हाल जाता. फाल्यां सकाळीं आतां आमकां भुरग्यांक व्हरोंक जाय, ते सुद्दां व्हरपाक आमकां मेळना हांगा. आनी आतां जर आतां ह्या वर्सा तरी पावस कमी आहा, जेन्ना उदीक भरता पळय तेन्ना सुद्दां आमचें सारकें हाल जाता. कांय आमकां चान्स मेळना. आमकां हांगरसून ते सायडीन वयतलो जाल्यार उदक सगळ्याक जाता. व्हडयेनी येवचें पडटा. एटलीस्ट ह्या पयलीं येयल्ले पळय हे 4 वर्सांक तेन्ना सुद्दां आमी हें केल्लें आहा उदकाचे घातलेले आसतले व्हिडियो. म्हणल्यार आमकां आतां एक हांव मागणी करता एकूच हेचे कडेन CMा कडेन की आमचो बेग्यांतलो बेगीन पूल जावचो.